ओम श्री गुरुभ्यो नमः. ओम श्री भवानी शंकराय नमः. ओम श्री मात्रे नमः. Jai Shankar. A warm welcome to all my fellow sadhakas tuning in from India and from all parts of the world to this session of Sampark, the 7th edition. Since the start of 2020, because of these Samparka sessions and the various local to global activities as a part of Sayujam, we have all become a truly globally connected community, firmly rooted in our Nishtha in Pujya Swamiji, the Mutt, and our Guru Parampara. They have connected our small world to the all-encompassing universe of Shri Chitrapur Mutt, radiating with the effulgence, love, and anugraha of all our beloved Sadgurus. This session in particular comes at the backdrop of the inauguration of the Aranyaksha Kutir on the 16th of October at the divine hands of Parama Pujya Swamiji. The Aranyaksha Kutir brings to fruition all the years of hard work that all the sadhakas involved in this project have put in, and also highlights the grace of our beloved Guru, which has helped them tide over any and all challenges that they may have faced. With this, I would now like to invite Dr. Chaitanya Gulwadi Ma'am to start the proceedings with the Sabha Prarambha Prarthana. Om Dakshinasya Samarambha Shankaracharya Madhyama Asmadacharya Paryanta Smarya Guru Parampara Shruti Smriti Purananam Alayam Karunalayam Namami Bhagavat Padam Shankaralloka Shankaram Shankaram Shankaracharyam Keshavam Badarayanam Sutra Bhashya Krutau Vande Bhagavantau Punah Punah Ishvaro Gururatmeti Murti Bheda Vibhagine Vyomavad Vyapta Dehaya Dakshinamurtaye Namaha. Parijnana Ashrama Shri Guru Shankara Parijnana Ashrama Shankara Sadguru Keshava Vamana Krishna Panduranga Ananda Parijnana Guru Sadyojata Shankara Sadguru Gurur Brahma Gurur Vishnu Gurur Devo Maheshwaraha Guru Sakshat Parabrahma Tasmai Shri Gurave Namaha. Om Sahana Vavatu Sahana Bhunaktu Sahaviryam Karavavahai Tejasvinavadhitamastu ma vidvishavahai. Om Shanti Shanti Shanti. आता हांव आमगेल्या स्थायी कमिटीच अध्यक्ष म्हळ्यार स्टँडिंग कमिटीज प्रेसिडेंट कडले प्रवीण मामाक तागेल्या वेलकम स्पीच दिवच्याक विनंती करता. प्रवीण माम. थँक्स चैतन्य माम. प्रणाम स्वामीजी. वर्चुअल मीटिंग असेल मी ती तुमगेल पवित्र पदस्पर्श तुमकां करूं जायना, आमी तशीची धूर्तान प्रणाम करता, वर्चुअल प्रणाम करता. आयचो दिवस बरो आसा म्हणून आनी दिवाळीची पिरियड चालू आसा आनी आमी जी अगदी गोमांतकाचे पवित्र जागेन तांगेल वास्तव्य आसा अरण्याक्षांतू अरण्य कुटीर म्हणटाली पयली अशीची आमी हो प्रोजेक्ट सुरू केलो 2009 सुरू केलो आनी त्यावेळी गोवा प्रोजेक्ट म्हणटालो आमी. आतां गोवा प्रोजेक्टान थानू मागीर ताजें नांव अरण्य कुटीर म्हण जालें आनी 16 ऑक्टोबराक ज्या वेळेक स्वाम्यांगेल हस्ते हाजें उद्घाटन जालें स्वाम्यांनी सांगलें की आतां हाका अरण्याक्ष म्हणचें म्हणून. तुका अरण्याक्ष म्हणून तुका 1-2 वेळा त्रास जालो, मागीर आतां समोरची जमत आसा. संस्कृत हाजो अर्थ इतलोच की संस्कृत हांवें शिकून घेवंक स्कुलां आसन तांची शिकिल्लें जाल्यार one needs to again go back to Sanskrit learning. So सांग चितलेंची की मोहित मामान म्हळें की प्रोजेक्ट जाल्लो, अरण्याक्षाचें उद्घाटन जालें
पवित्र भूमीन जालाय. स्वामीजी लास्ट 3 दिवसांतू हांगा शांतादुर्गा आणि महालक्ष्मी टेम्पलांत वचून तांगल पूजाय जाली फाय मंगेशी वचसती. आणि एक बरे अशें जालें ह्या निमित्ताने अरण्याक्षाच्या निमित्ताने की आतां आमगेल एक स्वाम्यांगल वास्तव्या खातीर एक ठाण एक निर्माण जालें. नाल्यार केन्नाय स्वामीजी ह्या पुजेक वताले कितकी आतां जवळ 7-8 वर्स तरी वताली. तावळी चड 10 वर्सां लागीं जाली. तावळी त्या मंदिरांतू महालक्ष्मी शांतादुर्गा मंगेशी त्या संस्थानांतू तांगेल जे संस्थान म्हणटा ती थंय वचून राबपाक लागताले. तांगेल परमिशन घेवंक लागताले. तांगेल ऑफकोर्स केन्नाय तांणी परमिशन आमकां ना म्हणली स्वाम्यांगल वास्तव्या खातीर. जाल्यार आतां आमगेलें एक स्थान निर्माण जालें. ह्या स्थानांतू मेडिटेशन योगा मागीर ताजे नंतर वुमन एम्पावरमेंट मस्त कार्यक्रम करचे सती. थंयचे गोवांत आमकां मस्त लोकांगेल सपोर्टय आसा, थोड्या लोकांगेल विरोधय आसा. एंडाक आमकां सगळ्या सांगाती राबून बरे प्रमाणांत हांगा ह्या भागांतू जे कुंडा विलेज म्हूण आसा मंगेशी लागींच आसा. तुमी सगळ्यांनी मुखार येयाती. हाजे नंतर स्वाम्यांगल शिबीरय जातलें, रेग्युलर शिबीर जातलें. सो तुमी थंय येवंका. ऑफकोर्स थंय राबची वेवस्था ना, हें पयलेंच हांव क्लियर करता. हें फक्त स्वाम्यांगले आनी तांगेल रेटिनी मेंबर्स हांगेल वास्तव्या खातीर आनी एक कॅम्प्स करूंक तितलीची ही जाग आसा. ऑर्चर्ड लँड म्हूण आसा. ती मस्त तरी सॅपलिंग्स आनी लायल्या ती आतां ती व्हड झाड जाता आसा ती. त्या झाडांक फळ फूल औषधी वनस्पती सगळें येतलें. आणि मे बी आफ्टर 1 year you will see completely a different place and a beautiful place. आतां कार्यक्रम मस्त आतां अनुशवस आमी ती तुमकां सगळे जे चातुर्मासांत कार्यक्रम जाले, नवरात्रीचे कार्यक्रम जाले, कोजागिरी सगळे जे कार्यक्रम लास्ट रायट फ्रॉम यू कॅन से फ्रॉम 1st of March दोन तुमकां सगळ्यांक सायूज जन्म मागीर रजतोत्सव हे ते सगळे कार्यक्रम तुमकां पळोवचे मेळटा सती. आतां संपर्काचोय आयचो कार्यक्रम आसा. हाजे नंतर वर्च्युअल संपर्क आसा जाल्यार नोव्हेंबरांत उत्तर भारतीय सारस्वत शिराली येवचे सती 2 तांगेले कार्यक्रम जावचे सती. ताजे नंतर स्वामीजी स्वता हांगा मंगळूर वतले, विठला वतले मागीर मंगळूर थंय व्हड आमी कार्यक्रमय म्युजिकाचे अरेंज केल्या ती. ताजे नंतर स्टार्टींग फ्रॉम बिगिनींग ऑफ फेब्रुवारी स्वामीजी हांगा उत्तर भारतांत वचचे सती. आनी मागीर मार्चांत स्वामीजी हांगा परत कार्ल येतले. आनी ताजे नंतर स्वामीजी परमिशन असलें हांव थंय आतां सांगता म्हाका मुंबईंतले लोकल सभेचे कितकी प्रतिनिधी म्हाका विचारता आसत स्वामीजी. आनी हांव स्वामीजी परमिशन असल्यार मुंबईच्या कार्यक्रमाचे आतां सांगून सगळे जायत रे स्वामीजी. अवश्य. सो साधारण तारीख आमी ठरयता ती 22 नंतर 22 मार्चाक युगादी आसा. सो युगादी कदाचित कार्लाची सेलिब्रेट जावंक न्हू. मागीर 23 मार्च ते 28 मार्च we'll finalize the dates, but Swamiji will be camping in Santa Cruz, and this will be एक परत सांगता म्हाका मस्त मुंबईचे सभेंत कितकी प्रतिनिधी विचारले की हो सांताक्रूज सभेच कार्यक्रम आहे. तर हो सांताक्रूज सभेच कार्यक्रम न्हय, हो सगळे मुंबई ठाणे हे सगळे विरार आणि सगळे लोकल सभेचे मेळून कार्यक्रम आसा. मुंबईत विंगड सभेन इन्विटेशन दिल्या की तुमी हांगा येयाती थंय येयाती. ताजे नंतर हांव इतलें सांगता की हाजे नंतर आमकां एक स्वाम्यांगले रेसिंग जालें आनी भवानी शंकरागेल कृपेने आमगेल गोवा प्रोजेक्ट कशी सक्सेसफूल जालो आनी आज अरण्याक्ष जालें. तशेंच आमगेल वाराणसी सुद्दां जातलें एक ह्या मुखार 6 म्हयन्यांत. आनी तें जाले नंतर मागीर स्वाम्यांगल टूर्स वाडत वतली. विंगड दक्षिण भारत, उत्तर भारत, पश्चिम भारत सगळे कडेन वाडत वतले. तावळी एक मागची कशी स्वामीजी मुंबईत येवन 2-3 सभ करताले तशी करूं तांकां जायच ना. हांव चिके पयलें सांगून दवरता. तावळी हांव जे केन्नाय सांगता त्या प्रमाणे तुमी सगळ्यांनी मुखार जे प्रतिनिधी आसा ती तांकां आनी त्या शिवाय जे
विंगड एक एटलिस्ट म्हाका दिसता एक 500-600 तरी आसतले किंवा कदाचित चड लोक आसतले जे आता पार्टिसिपेट करता आसती. तांकां सगळ्यांक म्हाका विनंती आसा, हांव ती विनंती केन्नाय करता की स्वाम्यांगल खंय खंय कॅम्प आसतले एस्पेशली कार्ला किंवा स्वामीजी शिराली असतात तावळी, तुम्ही सगळ्यांनी चड करून थंय येवका, स्वामीजींक थंय मेळका आणि प्रत्येक वेळेक स्वामीजी विंगड विंगड लोक सभेत येतलेची म्हणून अशें सांगूं जायच ना. तरी त्या मिती तुम्ही परत एक विनंती की तुम्ही स्वता स्वामीजींगल दर्शन घेवच्याक स्वामीजी खंय आसा ती थंय येवका अशी तुमकां सगळ्यांक एक विनंती. आणि हांव चड उलयना, कितें सांगता की दिवाळी निमित्ताने तुमकां सगळ्यांक परत मगल हार्दिक शुभेच्छा. आमगेल जे नवीन मुखार 12 म्हयने आसा ती लक्ष्मी पूजन जालें, आता नंतरचे जे 12 म्हयने आसा ती त्या तुमकां सगळ्यांक सुखाचे आणि वैभवाचे वचो ती म्हणून देवाला प्रार्थना करता, स्वामीजीला प्रार्थना करता आणि स्वामीजी तुमकां एक मगल तर्फे एक रिक्वेस्ट करता की आमकां तुमगेल आशीर्वचनाने आमकां पुण्य करता म्हणून. महादेव शंभो. आनन्दाश्रमशिष्याग्र्यं स्वानन्दाम्बुधिमज्जितम् आनन्दाश्रमिणं वन्दे परिज्ञानाश्रमं गुरुम्. ॐ श्रीगुरुभ्यो नमः. श्रीभवानी शंकराय नमः. श्रीमात्रे नमः. अशी संपर्कांतूं एक विलक्षण आनंदाचो अनुभव जाता आमकां. विशेष करून फीडबॅक कसले आयल्या म्हापशेचे संपर्काचे विशय घेवन ताच्यान एक मनांत मस्त प्रसन्नता जाली. हांग 8:30 जा दुसऱ्या स्थानान तूं विंगड विंगड टायमिंग्स तुमगेली राती असो दिवस असो सगळीं उपस्थित आसता ती भाग घेता ती जाल तितलो मठाक हांवें गुरूंगेले एक अनुग्रह अशी एक प्रेरणा मेळताच लोकांक आज लाभ घेवचो. मागची एक वर्सान जालेले सगळे कार्यक्रम अद्भुत रित्या जालेले. आता प्रवीण मामानान उल्लेख केलेले वारी पयलीं होरोड्ड कार्यक्रम जाताले, मुखारी जावचे आसा ती विभिन्न सभेन. कोविड आमी ती खंय वचूं जायना म्हळ्यार परत समाजांत एक संघटन आयलें. परस्पर बोधयंत म्हणटा ती सहायता करून सत्संग निमित्त जाल्यार कलेक काळजी आशिल्ली, डिप्रेशन आसतालें तें दूर जावंका म्हणून प्रेरीत करताची दुसऱ्यांक आपणालें एक मनोबल वाडोवचें ही प्रक्रिया सुरू जाली. त्या निमित्त इट कुड हॅव बीन थ्रू स्तोत्रास, भजनास, विमर्श, beautiful presentations. Sayujyam has been something which has come out very well. आमी कारला आसतना चातुर्मासा वेळारी आमकां some shlokas out of Saundarya Lahari, maybe some other Bhuvaneshwari Mahastotra which had appealed to me, which I used to just recite in the intervals that I get while doing puja. 30 years back I started taking those tajeri आमी विमर्श केलें, स्वाध्याय म्हूण केलो. And surprisingly in 2 of those shlokas which are very dear to me, the word Sayujyam kept coming up. Sayujyam aikya zamche. The devotee appeals to the Ishta Devata. Devatal sanidhya zamcha surzata, proximity. Yes, I am being guided, I am protected. At least that awareness builds up. And Sayujyam is the parakashta, the oneness with the Devata. So upasanentu, that is the highest. Jnanantu kashi आमी ब्रह्म आत्म ऐक्य म्हणटा ती ज्ञान जावंका निरुपाधिक ते ज्ञान हांगा उपासन करतना त्या इष्टदेवतांतून जी लीन जावची एक प्रक्रिया, that is Sayujyam. Now imagine if this is the ideal that has been presented to us for the entire Samaj. What a beautiful thing. It makes it, the whole exercise, tremendously, intensely spiritual. A word that I am very cautious in
employing, using. What is spiritual, Mary? We used to say, spiritualize your so-called mundane material. Become stronger, come out well, gain inspirations. Whatever you have been doing, learn to do it in a better manner. Okay, you develop your skills. But there is a एक आध्यात्मिक एक उपासनेची असता of doing it better, as explained in Bhagavad Gita. एक detachment म्हणतात. Connect more with the divine than with what confronts you. Makes sense? We have हाव असं and जगत असं. है मगल शरीर, मगल लोक, मगल पैसा आणि हा एक संसार. हान तू हावे वचका, मुखार वचका. एक्सपेरिमेंट करताना सुद्दाही एक सानिध्याचा अनुभव जायना पडा. It is like a very, very kind mentor you have who doesn't go on interfering. But guidance जाऊन काय झाले अरे, you can receive that. And it comes from within, out of strength. The more adhikara you develop, the better you are able to understand and deal with the so-called external. Makes sense? That is what I meant by spiritual. But the Sayujyam process has been seriously spiritual. I'm very, very happy with it, very proud of it. Even the technical aspects that all the volunteers had to learn, share, teach, so that they could get access to this facilities. It is beautiful. Athangam, Ailyanti, Goantu. Goa, we have had beautiful programs. Though the Sabha is very small, there are no guests, all are volunteers. There are a few Sabhas like this. Delhi Sabha was also one of those. All Chitrapur Saraswats, there are all volunteers. First they have to work. And कोणते कार्यक्रम साठी आते. Last few years, I have been officially invited to 3 of the temples here. तुमगेल कुल देवता म्हणतात ती. पहिली महालक्ष्मीची झालाय. डॉक्टर धाकणकर माम्यान त्यांना इन्व्हाइट केलेलं आहे. गोवाचे एक प्रतिष्ठित व्यक्ती. मागीर शांतादुर्गा, मंगेश इंत जाल्ले. सो आमकां दिसलें हांगा येवचें आनी थंयची देवस्थानांतून वेवस्था बरी आसता. आमी रावचें, बट आमगे सांगात लोक मस्त येता ती. वी ऑक्युपाय लॉट ऑफ रूम्स. आनी मागीर एक पण ते एकांत आसता. सो आय स्टे देर, बट आय कांट मीट पीपल. देन आय अटेंड द पुजा. आमगेलें एक स्थान आसता बरेंची. हो विचार आमी व्यक्त केलेलो. आय हॅड एक्सप्रेस दीस. आनी तातूंत सुलभा स्थळे करपाची तिन्ने तिगल बामणाने मस्त साहेब केल्या स्वाम्यांगेली. 1997 अंतू आमी शिराली याना फोडे. दिस कपल हॅड कम, दे हॅड एक्सेप्ट मी. तशीच स्वाम्यांक कशी स्वाम्यांगेल प्रती कशी भाव नाशिल्ली तशीच. बट एज फरक आशिल्लो, सो मस्त तिगल एक वात्सल्य प्रीती सुद्दां आशिल्ली. सो वेन आय एक्सप्रेस्ड दीस, प्रवीण मामाक सांगलें इत्यादी. गोवांत एक स्थान जाल्यार बरेंची, आमी येवन राबू जाता, कार्यक्रम करूं जाता ती. शी सेड सडनली येस, स्वाम्यांगेली इच्छा आशिल्ली. स्वाम्यांनी सांगिल्लें गोवांत आमगेलें जावंका म्हणून. तांगेलोची संकल्प हो की हें सिद्ध जालें. आतां तो संकल्प शिवसंकल्प. तातूंत संपूर्ण हाजें एक केल्लें व्यय आशिल्लो तें दान म्हूण तिन्न दिल्ल्यां, व्हड सेव केल्या. तें एक मना शांती, सुख, समाधान मेळ्ळो. सो आमी हांगेल सेव केल्या आपणें तशी म्हणून. तिल्या उरलेली आनी तिगल एक की प्रार्थना, तवैवास्मी तवैवास्मी. ताचेर विचार करात ती. तवैवास्मी. अहम ब्रह्मास्मी म्हणचे पयलें तितली एक अंतकरणा शुद्धी याना पडे. सायुज्य मानतूं तव एव अस्मी. हा हे देवा हांव तुगेल मात्र. हांव सगळे लोकांक गेल न्हय. हांगा खुश कोरका, तांकां खुश कोरका म्हूण म्हगेलें जीवन वचून आय विल बिकम फ्रॅगमेंटेड. पयलीं हांव तुगेलो आनी मागीर आय विल एटेंड. कोणाल हांव कल कोरता, म्हगेलें कसलें कर्तव्य आसा ताचें हांव पालन करता. दुसऱ्यांगेर जावन करूं वचून खलास मनुश्य. सो तशी तांकां एक प्रौढत आयल्या. प्रार्थना तिगल तितलीच तवैवास्मी. सो तें एक सांगचें आशिल्लें. तशीच हांगा साधकांनी अजित मासोरकर, रामदास, दिवगी मामाने आनी हांगाचे लोकसभेचे साधकांनी मस्त प्रयत्न केले. जावंका म्हणून प्रवीण मामाने हांगा 8 दिवस येवन काम केलें. सगळ्यांगेले मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर दोन सगळे ऑफिशन्सांगेले परिचय करून. प्रवीण माम सांगता आशिल्लो
खंय वचुल्या चित्रापूर मठ म्हणपी तरी ओ वय बाय म्हणून इतले एक आमकां सहयोग मेळ्ळा, हेल्प मेळ्ळ्या फ्रॉम ऑल डिपार्टमेंट्स. इट इज व्हेरी हार्डनिंग. तेन्ना 7 वर्स पयलें डॉक्टर धाकणकर मामा येयलो, हांची घेवन शिराली येयलो तो. ही सॉट एन इंटरव्यू, ही केम सच ए सिनियर मॅन. एक चूक जाल्यार क्षमा याचन कोरता कळ्ळें. 3 मठ आसा ती सारस्वतान गेल्या, चित्रापूर मठ सारस्वत मठ म्हणून आमकां गोत नाशिल्लें, सो ताचे खातीर क्षमा याचना. मागीर परमिशन इनवायट करूंक महालक्ष्मीन तूं, ही वॉज द प्रेसिडेंट एट दॅट टायम. एक सभ्यता आमकां आश्चर्य जालें ती म्हालगड मनशाल पळोवन. बटायर हांगा तर स्थान जाल्लें. सो कल म्हणचें नांवाचेर एक चिके द्वंद्व जाता अरण्य म्हणटा ती रण्य भाव खंय ना तें अरण्य. अरण्य म्हळ्यार हेट्रेड म्हणटा ती स्ट्रायफ, तशी भावना ना. सो इट इज नॉट अ सिटी, इट्स नॉट नेसेसरी अ जंगल विथ प्रेडेटर्स विच कॅन कीप यू ऑन युअर टोज. दॅट्स अ डिफरंट वातावरण ऑल टुगेदर. बट अरण्य, अरण्यनातील भाव, एक भावना तशी आसता. आमगेली आरण्यक संस्कृती पयले काळांत गुरुकुलान जातालें, नॉट इन द मिडस्ट ऑफ द सिटी, नॉट इन सम गॉड फोरसेकन प्लेस म्हणटा ती, बट आउटस्कर्ट्सांत, जंगलांत. थंय तें एक रेजिलियन्सान येता साधकांक, चेडवांक शिकचें आनी साध्य आसा. सो म्हण तशी. सो हें एक अरण्य म्हणून जाल्लें, निर्माण जाल्लो. तुमी हांगा येवन पळयतलीं मुखारी. आतां सुमार फोटोज आनी विडियोज प्रचार केला शांतीश मामान गमटेकोर न्हू. सो हॅव सम आयडिया. मागीर तांतें एक आमगेलें आवास स्थान जालें, तें कुटीर म्हूण जाल्लें. सो अरण्य कुटीर वॉज एक्सेप्टेड. आमी हांगा येना फुडें, प्रवेश करना फुडें अरण्याक्ष म्हूण दवरता म्हूण सांगलें. अक्ष म्हळ्यार दोळे. तकल करचें अशी वाडत वता. मानव सृश्टी ही पयलीं वनस्पतीक, भुमीक एक मर्याद दिल्ली. थंय केना भुमीक मर्याद दिवचें म्हण कहलें, तें घर करचें म्हणली. थंय कसली वनस्पती जाता, दी रिचनेस ऑफ द सॉयल म्हणटा ती, ताका मर्याद दिवन वनस्पती प्लांटेशन जाल्ल्या भोगमट करून इट्स गोइंग टू बी इवन बेटर. वी हॅव गॉट सच वंडरफूल पीपल इन आवर समाज. तांणी येवन 2-2 दीस राबून दे हॅव कॅल्क्युलेटेड आतां नेक्स्ट इयर जस्ट आफ्टर द रेन्स ऑर केन्ना द करेक्ट टायम आनी प्लांटेशन करचें आसा ती. सो तशी एक उर्वरता, द रिचनेस ह्या भुमीचें एट अ फिजिकल लेवल तशी जाल्लें. मागीर आमकां राबूंक एक वेवस्था जाली अरण्य कुटीर. अरण्य कुटीर जायना फुडें आमी हांगा प्रवेश करना फुडें भवानी शंकर देव आयलो. सो तें चैतन्य म्हणटा ती, दॅट एलिमेंट हॅज कम इन दीस. सो अरण्य अक्ष जालें. दी आय इन द कुटीर. आय म्हळ्यार एक अहम म्हणूय आसता, कॉन्शियसनेस म्हणून. नाव इट्स कम अलायव्ह. सो इट हॅज बिकम अ केंद्र म्हणटा ती, एक पीठ जालें, एक स्थान जालें. आमगेले दुसऱ्या मठांत तूं कशी प्रतिश्ठान करता ती, तशी आमी हांगा बाह्यकले प्रतिश्ठ कर न्ही देवाली इत्यादी म्हणून. कल हांगा स्पंदन आसा. म्हळ्यार ह्या स्थानार तुमगेले चड व्हड कुलदेवता आसा ती, तांगेले गण आसा ती, नूतन कल्याक प्रतिश्ठ करची. आनी एक स्थान देवा तूं हांगा सर्वत्र तूं आसा. ह्या वातावरणांत तुगेलो अनुभव आमकां करचें आसा. तशी आमी साधन करतलीं, तशी विमर्श करतलीं, तशी ध्यान करतलीं. ध्यानांत आतां प्रवेश जावंका ह्या समाजाक. ते बरे संस्कार आसा ती खंय पळयल्यार आमगेल्या कार्यक्रमांत पयलें आमी येतालीं, आमकांय टेंशन ना, खुशबायत लोक आयल्यार ती हांगा हाव टू कीप दम ऑक्युपायड म्हणून लोकांक एकल करता म्हणून गोतना. आतां कशें जाता, कितलो वेळ आसा, निर्णय घेता ती ललिता सहस्रनाम नाजाल्यार देवी अनुश्ठान पटपट पटपट चलत आसता. मंगेशीन तसो, शांतादुर्गा आनी ह्या व्हडल्या देवस्थानांत आमी भितर वयसून पूज करता ती गर्भगृहांत. भायर हांगाचे आमगे साधक येतात. एक भजन, एक स्तोत्र, एक भजन स्तोत्र भायर पाठ चलत आसता. गोवांत मस्त लोक येतात, ती ट्युरिस्ट जावन येतात, ती भक्त जावन येतात. ती हांकां पळयता बसतात, हेंकल चलत आसा ती घोमट्या म्हणून एक अनुशासीत रुपेण. हें सगळें पळयल्यार मस्त खुशी जाता. तशेंच केल्लें स्वामी हांकां आमी अर्पण करूं जाता. समाजांत एक संस्कार उत्पन्न कशी जाता आसा ती, वैयक्तीक आसो, पर्सनल लेवल आसो, सामाजीक स्तरार आसो, तें पळोवन
सो आम्ही हांगा अनुष्ठान सुमार दिवस जाल्ले आमगेलें दिवस रात्री चातुर्मास जाल्लेलें आहे. चातुर्मासा नंतर नवरात्री शिरालींत जाली. तीच तीव्रता घेवन आमी हांगा आयलीं आनी वस्तुतः तुमकां सांगचें अशी एक स्पंदन सांगा, अशें एक वातावरण आसा, मन प्रशांत जाता. हांगाचे लोक सुद्दां कोण सदस्य येतात आमकां मेळूंक, चीफ मिनिस्टर आयलो, दुसरीं सगळीं आयलीं आनी सगळीं हेंच म्हणटा ती वंडरफूल प्लेस, शांत आयल्यार कशी जाता. सो तशें एक वातावरण गुरूंगेल्या अनुग्रहान आमकां मेळ्ळ्या. हांगा आमी थोडें चिंतन करता आशिल्लीं. दिपावळी जावन तुमकां सगळे एक शुभकामना, आशिर्वाद आसची. दीप प्रज्वलीत जावो तुमगे जिवनांतू. तूं कसलें घृत जावंका एक्स्ट्रा तें जावो, अमंगलतावोचो प्रकाश आनंद तुमकां प्राप्त जावो म्हणून चिंतन करतना आज एक विशय घेवया म्हूण लेखलें. ललिता सहस्रनामाचे पाठ तुमी करता तिची. श्रीमाता श्री महाराज्ञी श्रीमत्सिंहासनेश्वरी चिदग्निकुंड संभूता देव कार्य समुद्यता. प्रथम एक श्लोक म्हणून येता. अद्भुत ते स्तोत्र वैकल्य परिपूर्त ये म्हणून सुद्दां सांगया. उपासना मस्त उपासन करतना लोकांक कसले ना कसले त्रुटी जाता, कसले सुट्टू भाव आसा, ते पूर्णत जावंका ते एक न्यूनत वोर्न आसा. म्हणूची ललिता सहस्रनामाच पाठ केल्यार ते पूर्ण करून दिता देवी. तशें आसा. आनी एक नाव देवीलें तिगल सौंदर्य, तिगल ऐश्वर्य, तिगल सगुण रूप, तिगल निर्गुण रूप, सगळं ताजें विवरण ललिता सहस्रनामांत आसा. ऑफ ऑल द सहस्रनाम्स द बेस्ट स्ट्रक्चर्ड सहस्रनाम इज ललिता सहस्रनाम. विलक्षण स्तोत्र. सो आय वॉज जस्ट थिंकिंग कशी प्रवीण माम विचार करूया दोय हाजेरी चिकेची एक संस्कृतांत तुमची प्रवेश करूया. श्री माता कल म्हणचें हांव सो म्हणटा तरी आमगेल एक संस्कृतीन तूं तितूं तिगल एक वात्सल्य रक्षण करतली एक शक्ती म्हणून येताची भावना. ही श्री माता जगत सृष्टी स्थिती संहार करतली, पालन पोषण करतली. तशी आमी तिगल पयलीं संबोधन करतात श्री माता. आनी तूं मस्त विचार करूं येता. संक्षिप्त रूपेण आतां वी जस्ट गोईंग इन टू दिस. श्री महाराज्ञी शी इज नॉट ओनली जन्म दिल्लो आनी मागीर हे हाका सांबाळा ती मजमीच ना म्हूण न्ही. तिची धारण करतली. शी इज दी एम्परेस म्हणटा ती शुद्ध चैतन्य. आमकां भवानी शंकर देव आमगेलो आराध्य देव, तातूंत भवानी म्हूण आसा ती शक्ती सगळें कार्य करता साधकाल बरेपणा खातीर आनी एक प्रौढता हाडून प्रिपेर्स द साधका फॉर शिवज्ञान. इट इज बिकॉज ऑफ दी देवीज अनुग्रहात्मिका शक्ती. शी इज नॉट डिफरंट फ्रॉम ईश्वर भवानी म्हळ्यार. बट तिगल अनुग्रह ना यू कांट एस्पायर फॉर शिवज्ञान. विल बी लॉस्ट. यू मे गेट स्टक इन सम शून्य वर्स्ट केस और मुखारी वचना गाडी. बट उपासनेन तूं तिगल अनुग्रह मेळता आसा, ते स्ट्रेंथ मेळता, तिगल वात्सल्य, देन यू प्रोसीड. शी लीड्स यू टू योर ओन शिवस्वरूप. सो तशी ती सर्व अधिकार आशिल्ली, सर्व अनुलंघ्य शासना. तिगल शासन सर्वश्रेष्ठ. तिगल मुखार आनी कसले ना. नैसर्गिक नॅचरल म्हणटा ती और कसले एक सायकीक आसा ती. तशी महाराज्ञी तिका नमस्कार करता. श्रीमत सिंहासनेश्वरी. सो हांव म्हूण स्विकार केल्लें जाल्यार आमच्यान तूं कशी प्रौढता येता. देर इज नॉट अ डिस्टन्सिंग एज वी ग्रो अप, but it is just an awareness of her power. So then you realize, oh, this is my mother, yes. But ती कशी, she is seated on the throne. सिंहासनेश्वरी जावन आसा. तातूंत विस्तारान वचना. ब्रह्म विष्णू रुद्र इत्यादी सगळें ते तिगल मंचाचे पर्यंकाचे पांय जावन आसा ती. तिगल शक्ती बेती ती आपणाल कार्य करता ती. Do you understand? We are going to that one root principle. Energy म्हणटा ती. सायन्सांचे इट इज व्यूड ऑब्जेक्टिवली. आमी हंतू अहम रूपेण चितें ग्रहण करता ती. इंटेलिजंट. सो when I trace
when my journey begins, to understand myself going within, I have to go to the source of everything. That is this Chitti Shakti. So ती श्रीमत सिंहासनेश्वरी जावन श्रीमाता तुमची मगल आवसू तर मगल मात नाही सगळ्यांगेलीची मागीर दोळे ओपन जातात. कशी तूं हेंच करतस श्री महाराजनी तुगल अनुशासन मी हे ऑल्सो बी इन ट्यून विथ दॅट तांत तुमगल बरेपण आसा दुसऱ्यांगेले बरेपण आसा श्रीमत सिंहासनेश्वरी सुप्रीम जावन आसता तूं. आनी मागीर कल सांगल्या चिदग्निकुंड संभूता. I thought we'll do a little vimarsh on this. Kashi, Chaitanya man, is it okay? Chit Agni Kunda Sambhuta. Chit Agni Kunda. Agni Kundastha हवन करताना ते स्थूल अग्नी थंय लाकडाची कुडकी घालता ती अग्नी प्रज्वलन जाता मागीर आहुती दिता ती हय की ना तुमी पळयल्या. सो युजींग दॅट as an example, आंतरिक स्तरारी साधन करताना उपासने स्तरारी स्थूलाग्नी चिदग्नि चित्रूपी अग्नि कुंड संभूता. चिदग्नि कुंड तांतुल्यान ती प्रकट जालेली देवी म्हणून अर्थ जाता. कशें अर्थ जाता तुमकां? चिदग्नि कुंड अर्थ जावंक काय जाल्यार आनी विचार करचा पडटलो. थंय एक कुंड म्हूण केल्या यज्ञाचे तातूंत लाकडां कुडके घाल्या ती समिधा म्हणटात ताका. ते प्रज्वालीत करता अग्नी संपर्क जावंक इट हॅज टू बी लिट इग्नायटेड. अग्नी मंथन कशें करता ती आतां विंगड खबर पयलीं कशें करता न्ही. वील हॅव टू गो टू दॅट. उपनिषदान सांगल्या आत्मानम् अरणिं कृत्वा प्रणवं चोत्तरारणिं ज्ञान निर्मथनाभ्यासात् पापं दहति पंडितः. पाप जळोवन काडटा ती बुद्धवंत लोक कशी आत्मानम् अरणिं कृत्वा. अरणी इज द प्लँक ऑफ वूड. इट्स अ स्पेशल काइंड ऑफ वूड. इट्स द बेस. आत्मानम् अरणिं कृत्वा प्रणवं च उत्तरारणिं. उत्तर मग वैरी वैर थानू देज अ स्टिक लाकडाचे आनी आरतात थंय करना ती पयलीं ताक घाटता न्ही कोतस नवें तें मथनी म्हूण आसताली आनी 2 strands 2 ropes होल्ड दॅट टुगेदर. यू हॅव अ थर्ड एक 2 पंत कॉयल कोन रोप आनी यू हॅव टू गो ऑन समोच रिवॉल्व्स आमचे सुस्तात सुरू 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 क्लॉकवायज एंटी क्लॉकवायज इट गोज ऑन स्पिनिंग दॅट मथनी चर्निंग ऑफ दी बटर मिल्क करताली. हांगा दिस इज जस्ट अ स्टिक which is placed in a small indentation on that basic. And then when you churn like that, the friction amiti, then very fine fluff, either cotton, silk cotton, or janglanton scary, sukkil panna, that's powder, we take that, and that gets ignited. And slowly bigger and bigger pieces are put in. Then you have a flame. Very carefully it is nurtured and then taken. When you have a good flame going with twigs, etc., also lit a light, then it is put in the havana kunda. Thoy magir tekal samida galya, it is ignited. So the process of ignition is like that. So taking that manthan korn, taking that as the example in the upasana level also, the rishis tell us Kaivalya Upanishadantasa Atmanam Aranim Kritva. Aham hadele I want to understand myself. Mantat ne I cannot understand myself with reference to everything else every time. This is a spiritual orientation. So when that starts, we go into japa, we go into meditation, we meditate on stotras, shlokas, we do vimarsh. And when it crystallizes, it begins to crystallize, japa koratadami, and dhyanant pravesh kartadi. That is the stara level at which this example has been given. Aham malena, that is the arani, the base. And uttararani is pranavam cha uttararani. Pranav meri omkar. Take it as your mantra, whichever ishta mantra. Pranavam cha uttararani. And jnana nirmathana. Nirmathana is that manthana. Jnana nirmathana abhyasat papam dahati panditah.
So the buttermilk will be something like whatever we have understood, that has to be churned, and from that comes the butter. अर्थ जाता सा सो हंग अग्नि तो सुद्धा हे आत्मानम अरण्यम कृत्वा प्रणवम च उत्तर अरण्यम म्हळ्यारी ते मंथन कोरका आणि कसले ना अहम रूपेण हाव म्हणून आपण अक्कल अनुभव असा हाव म्हणजे तर अमुक ध्यानापासून कल जाता जपापासून कल जाता विचार येतात ती म्हणतात ते विचार नक्का म्हणजे एक धैर्य काय जस्ट आमगेल मंत्र मात्र चलतं असता ते समज मंथन केलेलं वरी जाता अहम बस आय एम अवेअर ऑफ माय सेल्फ और आय एम अवेअर ऑफ द मंत्र मेक सेन्स दिस इज वॉट वी हॅव टू मूव टुवर्ड्स ज्ञान निर्मथन म्हणतात तांतू जाऊनच्या सूर जाता वेदांत दृष्ट्या खले तुम्ही चिंतन केल्या हांव शुद्ध बुद्ध मुक्त स्वभाववान तशी एक दृढ संकल्प करून त्यांची दृढ करचें एक प्रक्रिया असता अदरवायज आम्ही आता उल्लेख केलेलो सुलभापाचीन सांगिल्लें आजीशी एट सेंटवर तवई वास्मी म्हणून तशी एक भावना दवरून जप करचें दॅट इज ऑल्सो ज्ञान निर्मथन म्हणतात आर अंडरस्टँडिंग हांव कोण बिफोर आय ट्राय टू डिफायन माय सेल्फ whom do I belong to म्हणतात ती त्या स्ट्रेस करचें दॅट चैतन्य आपणा लिस्ट देवता and then the mantra starts आमरेडन जाता समो मंथन जाता the result of that is something very very different you have two pieces of wood but the मंथन करना पड़े त्या गर्मीतूं उंचाणीतूं what comes out is fire त्या चैतन्याचे एक जागरण समजें तशी ती देवी ज्ञान निर्मथन करून चिदग्निकुंड संभूता जावन आशिल्ली सो आर एफर्ट इज ऑल्सो रिक्वायर्ड पण आमगेल मानव सृश्टींतूं अशीची क्रम हो पयले भूमी घेतली लँड मागीर तांतूं एक उर्वरता हाडली झाड वयली अरण्य म्हणलें देन वी हॅड एन अरण्य कुटीर एंड देन when I said this now there is a spiritual element to it so it became Aranyaksha you understand that अक्ष म्हणजे भितर एक अवेअरनेस सो दॅट इज हाव आर सृष्टी गोज देवी विल हॅव विंगड ती असं शुद्ध चैतन्य आणि देन शी स्टार्ट्स क्रिएटिंग नाव वी आर स्टक इन हर क्रिएशन हांव अमुक जीव हें मगल शरीर हें मगल आहे म्हणून बरेंची जो पर्यंत बरें चलतं असं बरेंची वैराग विचार आणि सूर जायना पण मात्र इफ आय एम लिमिटेड टू दिस आय एम डिनाईंग माय सेल्फ समथिंग म्हणून कळटा आणि शास्त्र चिंतन करना पड़ा there's a spiritual element to this me which I am not aware of it is a tragedy so to get over that and to be in tune with that spiritual म्हणताती we have to do this हाजेर आमकां थोडो विचार करचो आशिल्लो प्रायः साधक जप करतना बरे साधक सुमार वर्स दोन करता आसता स्वाम्याल्याक मंत्र घेवन सुफाव आसा ती आमल्याक एक 10-20 वर्स पयलीं घेतल्या मागीर सांगता ती जप चलता आसता जाल्यार दुसरे विचारय चलता आसता ती एक व्हड एक बाद जाल्या एक म्हळ्यार आमी थोडे कल सांगल्या प्राणायामाचें लक्ष दवरा ती एक्चुअली श्वास प्रश्वासू हगूर घोमटे कोण चलतं आसता एक थोडेंच शिक्का पडटा ताजे दिकान एक ध्यान असुफाव आसा नॉट फोकस अवेअरनेस दुसरें यू ब्रिंग इट इमिडिएटली टू योर मंत्र वेर दॅट मंथन इज गोईंग ऑन देर इज अ लॉट ऑफ एफर्ट यू कॅन फील दॅट आय कॅन से इट इज ऑलमोस्ट स्ट्रेन वन इज अ वेरी रिलॅक्स्ड state of breathing very gently and the other is intense activity samaj laksha devnu your attention should be only on these two things when you feel the strain be aware of the breathing learn to relax when you feel you're getting drowsy or what is happening I'm supposed to be doing japa be aware of the japa that is going on where the manthan is going on in this ami sango japa I can tell you you will find विचार म्हणतात नाही बंद जावचे सूर जाता एक प्रौढता येता
तिगल अनुग्रह प्राप्त जाता. For that, there has to be a conscious sankalpa made that when I sit for japa, these 15 minutes or this half an hour, I am not supposed to bother about anything. So don't justify the vicharas that come. Upeksha mantati kor kapadta. And any reasonably intelligent human being, over a period of time, if he analyzes the sort of vicharas that were going on, sometimes it can be something very disturbing, something that has affected you for a few days, trasasta. But on the whole, it is inane mantati, meaningless, futile, fruitless charcha, conversations that are going on. So you have to be a little alert. बुद्धीचा प्रयोग करता पडता. आणि ते विचार येत ना, does this have any purpose right now? No. Is it going to help me in any way? No. म्हणता शिकवो, no. Stop that. कळतं असं? You have to make that decision and you have to actually employ the buddhi. Don't get carried away. तनितश म्हणलं, so I said this. No, you get entangled in the conversation. Don't try to bring to any conclusion any conversations that start when you are doing japa. Resist that. You are not going to be satisfied. It is totally futile. So intellectually, when you get that conviction and you reiterate that when you sit for japa, slowly the infatuation, we're trying to resolve all sorts of problems, small and big. When you are sitting for japa, it ceases. Nirasatayata, upeksha bhav mantati. Right now, this has no value. Right now, I am establishing, I am becoming aware of my real connection. Real connection is with my Ishtadevata, with that Guru Shakti which has come to me as Anugraha. So, Tashi, you have to intellectually stress that also. So, relaxed breathing. So, you go into a state, man shanta salalasta. At the same time, tremendous mantra change anusanzata. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Vicharai law. Wait, hold on. Not now. Not now. A few seconds of this, if a sadhaka can manage, yes, no samskar idea. Janma janmantarache wrong samskar mantati, moonvatsu sursatati, they get destabilized. Strongly rooted, they get their roots mantati, loosens amcha sursata. Tavvadi devi anugraha yamcha sursata, ate moonvatu. मागीर तुमकां कांयच कळचना कितली वेळ आपण बसलो, कितली वेळ आपण बसली. तान तूं अर्द तास बशिल्ल्यान तूं एक थोडे मिनट कळ्ळी जी शांत आशिल्लें मन. दिस इज अ ग्रेट एकम्प्लिशमेंट म्हणच बदलाक एक व्हड एक अनुग्रह हें जाल्ल्या मनुश्याचेर. तशी आतां आमगेलो एक आग्रह असो कोण इतलीं वर्सां साधन करता आयल्यान ती तांक ही स्थितीच अनुभव जावंका आनी तांगेल एक दैनंदीन उपासनेन तूं प्रतिदिवस जाय न्ही जाल्यार सुद्दां हें जावंक काडची. दिवसां तूं सकाळीं तुमी बैसून करता ती करा ती, राती सुद्दां बैसून आमी सांगल्या आरामशीर बैसून करा ती. एक तासवन गोश्टी तरी सिनियर्सान करूं जाता. सिनियर्स मेरी नॉट जस्ट एज वायज बट एक मॅच्युरिटी आयल्या तशी रिलॅक्स, सिट कम्फर्टेबली, let the mantra go on. Chikki jap kelia doesn't matter. It is not our official japa. But when you become aware, again start the mantra. Uyuk jaini or ta hai kasle vichar question. There you can nip it in the bud. Kal hai ashi vichar mantati. Vichar ma kal hai. Ek kale vichar ailo, ek anikal ki padel tash vichar asana. Vichar is always makka have tashi ashkor kashil mun kashil hanchi. This aham has no value for me. I am being betrayed by this. So my aham is only connected to my Ishtadevata right now. Untashikor, you stress that. That is done through japa. Your japa mantra will become meaningful. Arthuzatasa, tashi ameka pratigni ghatlya, amgel samajantu, hai vadka, itl karta sati, hai ek samparka samka. Loka
मठाच्या कार्यांतू साधनेंतू भंतीक दिवच्यांतू आता एक तत्पर जावन करता आसती. सो हो प्रसाद प्रत्येक साधकाक मेळका म्हणून आमी गुरुचरणी परत परत प्रार्थना करता आसती. ईश्वर सर्वभूतानां हृद्देशेषु न तिष्ठति म्हणून सांगया. तमेव शरणं गच्छ, तांतूंची शरण वच म्हणून सांगया. कोणाक अर्जुनाक सांगलें थंय युद्ध करू भायर सरला. आमी ध्यान करतना एक वातावरण बरें असं हो उपयुक्त वेळ म्हणून बशिल्लो आसतना कल्याक आमकां ते प्रसाद प्राप्त जावन आसा मेळकाची. म्हणून ह्या दिपावळीक ह्या स्थानारी सो आमगेले एक इच्छा आशिल्ली, आमगेले एक स्थान जावंका पवित्र मात आनी जागृत स्थान गोमांतकाचें. आमी हीच प्रार्थना करता ती गुरुंगेर चरणी ह्या दिपावळीन तूं ते कसले एक दीप लायता ती आमगेल मंथन कोरून ते प्रज्वलित आमी करता ती अनुग्रहान जाता. ते एक चमत्कार सदृश प्रत्येक साधकाक ते प्राप्त जावंका. आनी आतां आयकलें, आतां एक संकल्प घेवन तुमी आतां नेक्स्ट केन्ना बसता ती त्या वेळार तुमकां तितले मठाक टू कट अवे द चॅटर म्हणटा ती एक सामर्थ्य आमकां. There has to be a progress. If not daily, at least weekly, you should be able to sense that. Arey, I could sit for a longer time, extremely intense zalay, and I could cut the chatter even as it started. Mugdha Zavnu, I did not continue the discussion. What a waste. There is nobody else. Dusre, I'm playing that other person's role also, answering on behalf of that person, arguing with him, trying to mollycoddle him, trying to throw him out, whatever. Madness. No. म्हणून तशी एक हट करून आतां बैसाकी एक बरेपण जावं. वस्तुतः एक दिपावली जातली. एक हृदयान तूं प्रकाशीत जाल्लें, प्रज्वलित जाल्लें दीप म्हळ्यार आवली म्हणटा ती एन एरे ऑफ लायट्स कशी. बिकॉज वॉट एवर यू डू तांतूं एक स्पंदन, नवें स्पंदन येवचें सूर जातलें. देल बी अ टच ऑफ द डिवायन. सो इवन योर ऑल दी एक्टिविटीज यू हॅव बीन डूइंग वेल, but they have lost their charm. Now they'll get something totally different, some new meaning तांती येतलें. तुमगे स्किल सेट म्हणटा तें सुद्दां वाडटलें. तशी जावंका म्हणून आमी प्रार्थना करता ती. कशी प्रवीण माम गमटे कोण करा ती. तुमी सगळीं उपस्थित आसा ती, आमकां दिसता आसा ती मस्त खुशीची आनी तूं भाग घेतली म्हणून सगळ्यांकय सांगा ती. मठाचें एक बरेपण आसा. मठ चित्रापूर मठ म्हणून गोतनातील लोक एक आतुरतेन येता आसा ती. तांगेल बरेपण जाता आसा. आनी आमकां हांवें सांगचें आसा, आमकां कोण मेळूं येता ती पयलीं येताली. स्वामी आसा ती, मठाधिपती आसा, लेट्स ट्राय पळोवया म्हणून येता ती. जाल्यार आतां आमी आमगेले आग्रह आसता, यू कम टू मीट मी, यू हॅव टू मीट माय पीपल, यू हॅव टू मीट माय वॉलंटियर्स. आय इन्सिस्ट ऑन दॅट. देन दे लर्न. आय कांट गो ऑन सगळें नवीं नवीं परत परत शिकोवचें तांच्यांची. So the volunteers have taken over and beautifully it has been done. आमगे सगळे सगळे कार्यक्रमांतू आनी आमी पळयल्या कारलांत पळयल्या लोक येता ती मुग्ध जावन वता ती. पयलीं येतालीं, दे वर वेरी हॅपी टू मीट स्वामीजी. ओ ब्युटिफूल भजन शिकयता ती म्हणून खुशी. आतां आमगेले चड कोणें उलयना ती. लोग कितने बर व्यवहार करता ती हम आते हैं तो कितना अच्छा लगता है. इतने प्रेम से व्यवहार करते हैं सब. कले एक भेदभाव म्हणना, आपण होळ है म्हणना, कळणीचे आपणाक म्हण. ही सभ्यता इज नॉट बॉर्न आउट ऑफ वीकनेस, इट इज बॉर्न आउट ऑफ स्ट्रेंथ. आय बिलोंग टू समथिंग गुड, आय कॅन फ्रीली शेअर इट. म्हण तशी एक धैर्य आयल्या साधकांक. म्हणून हे संस्कृताचे स और कसले सायुज्य अंतर्गत कसले कार्यक्रम जाल्या ती जाता आसा ती. अहंकारान नाही, स्वाभिमानान जाता आसा ती. कमटे कोण करा ती मुखावेल वर्स आनी मस्त कार्य आसा. तुमी लोकांनी हांगा येवंका. आतां प्रवीण मामान म्हणलेलें आमकां मस्त आवडलें. आमगेलें स्थान आसा ती. आमी पयलीं ह्याना फुडें मठांतू मस्त लोकांनी येवचें आसा म्हणजे भितर मेळका. दिवस रात्री चलता आसता, यब्बा जाता. त्या वेळार आमचे खातीर रिट्रीट्स म्हूण आसतालीं. दे वर परमिटेड. बट एक वेळ आयलो ना म्हूण जालें. आफ्टर दॅट नो रिट्रीट्स. मठांतूच जाता म्हणून तशी जाता आसा. सो आमी मठांतूच आसचें, आमगेलें स्थानारीच आसचें. आनी तुमी येवंका, येवच्याक शिका.
तावळी तुमकां वस्तुतः लाभ मेळटलो. स्थानाची एक महिम आसता, स्थानाची गरीम आसता. आमी खंयच्या स्थानार आसता ती आमगेले थंय देव आसता, समाधी आसता ती. सो तुमी थंय येवन न्हू ताचो लाभ घेवच्या शिक्का. मुखार जातलें तुमकांच कळटलें. इतर समाज सुद्दां येवन लाभ घेता असमेरी तुमी आनी सतर्क जावंक पडटलें, येवंक पडटलें. ताची वेवस्था जाता आसा आनी तांत एक अलौकीक आनंद आसा. तो आनंद एक स्पंदन आसा हें प्रत्येक साधकाक प्राप्त जावंक आमी आज थोडें मार्गदर्शन केलेलें. ताची सिरियसली घेवन सूर करा ती. डोंट जस्ट टॉक अबाउट इट ऑर इंटेलेक्चुअलाइज इट, जस्ट स्टार्ट. दॅट चॅटर हॅज टू स्टॉप म्हणून. ताची एक त्रास जातालो म्हणून आमी सांगल्या ते स्ट्रेन जावन आसता जें. सो बी अवेअर ऑफ द ब्रिदींग, दॅट जेंटलनेस, एक रिफायन्ड डिग्निटी आसा. भूर श्वास प्रश्वासात जाता आसा एक समाधान जाता आनी एकाग्रता वाडटा. वी कॅन डील विथ ऑल दीस थिंग्स. जप जप शिवोहम तवैवास्मि अशी महामंत्रशें हें चलतलें अलॉंग विथ योर इश्ट मंत्र. दॅट कनेक्शन रियली स्ट्रेंथन्स. कनेक्शन कले ऐक्यच आसच ते. वी हॅव फॉरगॉटन, वी आर रिडिस्कवरिंग दॅट. कमटे कोण जावो हिची दिपावळीक आमगे गुरुचरणी तुमगे सगळ्यां खातीरय एक प्रार्थना. कमटे कोण करुया. आनी कले कोणाक सांगचेशीन की अरुण माम, हेबडे माम कली, डीड यू वॉन्ट टू एक्सप्रेस एनीथिंग? Swamiji, thank you for very good Samparka. भोवमान जाला आनी देवा दयेन आनी तुमगेल्या blessing आमची आमची community in the USA is doing well. I'm very happy. Really thank you for that. Thank you very much. Personally, I haven't seen you for 2.5 years, but I would like to come and see you now in December, Swamiji. Oh, wonderful. Praveen Mam has planned out a lot of programs in Mangalore. Music programs asati, tavaliye ati, shashtikaiye vyeda. Very nice. Anikole sanki shilki, munkur mam. Thank you. And Yashichi Samparka every 3 months or so, Zalari, it will be very nice. Oh yes. Next Hantu, I think we are involving a few of the Yuvadhara members. Yes. So that will also be nice. So if they can keep in mind what I have just said, I think the next one will be even more fruitful. Take on Korea. We had Chirag and Anushri and Atmeya Ajihanga, very unexpected, very nice members from UK. The Shipavan Chandavarkar Aidla. आणि हांगा नवे स्थान जाल्या म्हूण पळोवच्या कांय मेळो कांय सत्संग जालेलाची. फ्यू पीपल हॅव बीन कमिंग. टेकून करा ती. डेफिनेटली वाडतलें. एक मस्त दूर आसा ती म्हूण ती भावना वतली. कळ्ळें? तुमगेलें कसलें कनेक्शन आसा आमगेलें एक पळय 2 सोल नाय परंपरे सांगा ती. ओ तें खंय कमी जाय न्ही म्हूण तशें एक आश्वासन मेळटलें. मुखावेल पिढीकय एक रेंज मार्गदर्शन मेळटलें. निश्चितच आमकां एक समाजान ती जागृती येता आशिल्ली ती. आनी स्वाम्यांक गेले एक संकल्प परंपरेच तो. पांडुरंग आश्रम स्वाम्यांक गेलो, आनंद आश्रम स्वाम्यांक गेलो, तांणी ते व्यक्त करली. स्वाम्यांनी थोडें व्यक्त केलेलें. आतां करून घेतस ती आनी आमकां करका पडतस तांगे संकल्पांनी ती. सो करुया शिवसंकल्प म्हणून एक धारण करून फील यू आर ब्लेस्ड टू पार्टिसिपेट. मॅरी ह्या जिवनाचे ह्या जिवनान तुमची सार्थकता प्राप्त करचे साध्य आसा आनी तो कसलोय संशय ना. आतां करतस ती मुखार केन्ना न्हय. ह्या जल्मांतूच जाता. दुराग्रह न्हयत. इट इज द प्युअर कन्विक्शन आय बिलॉंग तवैवास्मि. कितले मगल आसा कैर आसा पूंज काडटा. प्रारब्ध कसलें आसा मूळ वता. अंत तो गत्वा तुगलोच म्हूण तें म्हाका कळटा. अंतांत कल्याक आत्तां कितें आसा. स्टार्ट मॅनिफेस्टिंग विथ दॅट सुप्रीम कॉन्फिडन्स. आत्मविश्वास. आत्मा नॉट बॉर्न ऑफ सम स्पेसिफिकली इंटेलेक्चुअल कॅपॅसिटी ऑर मनी ऑर समथींग. जस्ट आय बिलॉंग म्हणलेलें त्या पूर्णात्मांत विश्वास दवरून आमी कार्य करूं. एकळ्यान करचें तांत आनंद आसचे. दोग जाणांन मेळून केल्यार भोव बरें. समाजान तूं सदस्यान मेळून केल्यार वॉट अ
joy. Now I can share this. I'm so proud of this. ह्यांच्या मी गुरूंक सांगता ती त्रास जालेलो तुमी इतूच सहन करून घेतलें आतां फलस्वरूप की की आमकां कितलें मेळटा असो समाजाक इतली एक प्रिती कोण कोण करता असो ती ताच्यानी तुमी आनी प्रसन्न जावंका आनी आमगे सगळ्यांचेर भरपूर अनुग्रह करूंका म्हूण आमी प्रार्थना करता आसता तें कोण करया. अंतु शांति नायर, अर्चना कुमटस, नरेंद्र सची, कविता कार्नाड, नंदिता माधव, आदित्य चंदावरकर, संजना बंसी, नारायण मामू आणि हे असत नव्हे बॅक एंड कोण असती शर्मिला हे सगळे असती दे आर ऑल बॅक एंड सगळं काम करत असतात तिथे मुखाऱ्या एक पण तांगेले चिके जाऊं का प्रवीण माम एक्सपोज देम टू द पब्लिक कोण हे करत असती म्हणून ऑर्गनायज करचे सेटअप करचे आमगे सगळे यंगस्टर्स येता असत हो हे कोविड आपयलें प्रार्थना वर्गांत आशिल्लीं दिस मे आय वेंट टू बँगलोर सडनली कितले की 15-20 हे कोण हे युवधार हांवें खंय थान आयलें वतना 3 वर्सां थोड डजन्यान त्यो आनी इतलो गमट कार्यक्रम केले आनंद मेला इन बँगलोर आनी ऑल सुपर आदित्य चंदावरकर सो इम्प्रेस्ड आमी जुनांत करता म्हूण मागीर ते पावसा मेतयांनी कर न्ही बट सस्टेन कर खंय खंय थानू यंगस्टर्स काम शिराली थानू बँगलोर थानांक थानू कारला आयली कार्यक्रम केले आनी कशी एक कार्यक्रमांत जस्ट भाग घेतलो दे आर नॉट सॅटिस्फायड विथ दॅट नाव दे वॉन्ट टू रियली कनेक्ट सो वी आर टेकिंग ग्रेट केअर हांगा समगेल वरुणूय सो ही इज गेटींग मॅरीड ऑन 22nd जाल्यार आतां खूब आयला आनी कंप्लीट करचें आसता ERP कल चलता ट्रेमेंडस कमिटमेंट लग्नस मागीर 2 म्हयने 2 लीवार वता ती हांवें कोरनूच मुक्त वेरी गुड सुशांत सारिटे they were all बच्चूज आमी हांगा येतना 25 years I still remember हांगा कार्यक्रम जाताले आगले कराटेचे सुशांताले डेमॉन्स्ट्रेशन जालें आमी भायर खंय वचुलेली थंय लॉन आशिल्लें आनी मदीं तूं ग्रॅवलाचे पाथवेज असतात न्ही तशी सो ही वॉज गिवन 1 section of the lawn he demonstrated some katas must have been around 7 at that time or less. How old were you, man? How old were you at that time? He doesn't remember. Doesn't matter. And we were sitting on the other section of the lawn, and there was a gravel path. He finished. He came there. Samyang paimpad ya munchane sangta sati, and he just standing there. I didn't know why. Apparently, mage karate kartal challa. Tak the thatar asat nahi the pai alagtati. Then his mother had to go pick him up and bring him on this side. It was sanashili. आता पड़े आती कि भाग घेता सती ही इज ऑलरेडी इंटरैक्टेड प्रवीण माम कल MIS and check को चहन तहन he has taken that up responsibility. They have to be groomed. It's not just one time. Youngsters कोण येता ती तांक खबूर आमगेल कसल चलतस म्हूण हांवें माहिती दिव न्हू एक एज्युकेट कोर न्हू देन दे विल कम इन युअर सेकंड इयर आनी ग्रँड कोण करतात इट वोंट बी अ बर्डन ऑन देम इट्स नॉट वन प्रोजेक्ट दे आर सॅडल्ड विथ but they want to participate. Besides tangel vayaktik sadhan asta, besides the programs that they participate in, actual administration onto and very willingly, joyously and with that creativity karta sati. So mastai to khushi zata. Come take on Korea. Please. Oh yes, Praveen ma'am. नाही आता रोहित स्थळेकर मामू असं युकेचं भय बा आणि प्रमोद माविन कुर्वे अरुण मामू किरण मामू फ्रॉम द USA I thought अशोक मामू एक पळयला होता का कुलकर्णी मामू असपे I don't see him on the screen. Ashok Mamas Kulkarni. Namaskar, हांवें सांगा. Very good. So you're going to be there on my yatras, I believe. Yes. I'm privileged. I'm very happy. This is another thing. Now this time we are going out. सगळे नव लोक ती ऑर्गनायज करता आसत आमचे खातीर महाशिवरात्रीचे सो विंगड कार्यक्रम आसा ती तातूंत तुमी अशी म्हालगड्यान आयल्यार इट विल बी वेरी वेरी नायस वील अरेंज इट्स वेरी कम्फर्टेबल बट एक खुशी जाता आमी मात्र मेळ्यार उपयोग ना आमगेले समाजाचे थोडे 8-10 लोक म्हालगड्यान आसल्यार तावळ आनी परिचय जाता मस्त कार्य एक सेशनांतूं जाता. So you have decided. I am very happy. Come take on Korea.
प्रवीण मॅम. रायट. म्हाका स्वामी रजतोत्सवाचो उल्लेख जालो आनी तुमी आतां म्हळ्यार 25 वर्सां तूं सगळीं सान्न चेडूं आशिल्ली आतां हॉट जाल्या ती कितकी जाणांक लग्नय जाली. So in that context, I was just thinking that I was also 25 years much younger. And I was in mid-30s. And I was just remembering that tawal ek मठ आशिल्लो, समाधी मठ आशिल्लो. जाल्यार तितले religious आतां म्हणटात आमी जाल्ल्या वाडल्या सगळे. But more important, just for the information reference, सगळ्यांक गोत आसत. But I feel it की ह्या 25 वर्सांत स्वामीजींगल मार्गदर्शन, गायडन्स, लिडरशीप इतले चॅरिटेबल जे आमी म्हणटा ती कार्यक्रम इतली जाल्या ती, इतली संस्था निर्माण जाल्या ती, आनी अशी संस्था निर्माण जायनी ती तांणी सगळे संस्थेन आनी हे सगळे आमगेले व्हॉलंटियर्स, यंगस्टर्स, मागीर आतां त्या वेळार यंग आशिल्ले आतां आमी सिनियर सिटीजनय जाले ती. सो सगळे आमी लोकांनी इतलें काम केल्या आनी आय एम व्हेरी प्राऊड to represent our Samaj, our Mutt, and to say that what a wonderful work has been done over the last 25 years. Women empowerment म्हणा students शिक्षण जे आमी शैक्षणिक हातूंत जे प्रगती केल्या 3000 स्टुडंट्स आसा ती तातूंत ऑलमोस्ट 350 स्टुडंट्स आर दी चॅलेंज स्टुडंट्स आनी कितली कार्यक्रम करता आसा ती आनी जावंची आसा ती. तरी तुम्ही आता यू आर जे म्हणटा आसा ती माय रिक्वेस्ट टू यू CHF, UK, ऑस्ट्रेलिया, न्यूझीलंड टाइम डिफरन्स आमी ती ना ती or even Canada. I'm quite sure Canada representation is also there right now. तुमगल सगळे युवानी हांगा येवन कल चॅरिटेबल काम आमी करता आसा ती ताय पळोवंका सहभाग घेवंका अशी तुमगल एक विनंती. We can do it as a program and please give, and that's how they can come and become part of our mutt. जाल्यार आमी सगळे तो हट जाल्या ती मुखारी आमगल मठ अशीच चलता आनी मठाचे सगळे जी बरी काम चालू आसा ती तशीच कंटिन्यू करता आसल्यार मुखार ह्या सगळे यंगस्टर्स हांगली जबाबदारी सान नाशिल्ला तर 25, 27, 30 वर्सां जाल्या ती नेक्स्ट 25 years is going to be there. म्हणटा ती is their contribution which is going to help us. So it's our responsibility to bring these youngsters into the mainstream of activities, both religious as well as non-religious, whatever good work is being done under the guidance of Swamiji. So आम्ही एक संपर्का निमित्तान एक म्हाका दिसता प्रतिज्ञा करता will participate wholeheartedly in bringing this young generation into the mainstream of our mutt activities. I hope all of you will fully agree with me. प्रवीण मामान सांगचे उपयुक्त आणि आम्ही आय वूड लाईक टू ॲड प्रवीण मामाला एक नेतृत्व रिप्रेझेंटेटिव्ह तो अध्यक्ष जावन आसा समाजाचो एफर्टलेसली बरें काम जाता आसा एक स्किल सेट आसा ही कॅन थिंक बीग ताची गरज आसा कोण आय कांट सी Shantish, can you give me कौन है उल्लेखस? I think the YouTube stream got switched on somebody's mic. But please continue, Swamiji. Please continue. Okay. So what I was saying is, एक role model म्हणता ती, that is what Praveen Mam is unconsciously doing. Total एक निष्ठा मठांतू, but at the same time आपणाल कल एक skill set आसा आणि make maturity as anubhav as bringing all that in mat seva also. Mugdha जाऊन काम करना very practical but आणि generosity again it's not just एक अतकल दान आदित्य आणि तशी म्हणू he wants other people also to come. So बरे लोक येता ती same age group 60s आन तशी लाय आणि तशी तुम्ही आता कार्य करता ती म्हण पळय ना फुडें युवा पिढी काही मस्त प्रेरणा मेळता आसा हांवें पयलीं जायना आशिल्लें वी डोंट नो हाव टू कम्युनिकेट ती सिनियर्स जाय म्हण जातालें आतां तशी जायना इन द लास्ट फ्यू इयर्स आय हॅव सीन एटलिस्ट 2 years इट्स very क्लियर आमी सांगचें आनी मागीर तांकां इमिडिएटली दे आर टेकन अंडर देर विंग म्हणटा ती ग्रुमींग सुरू जाता आतां सतीश टोनसे मामूय मुखारी आमचो आसा
दुर्गेश माम भरपूर करतस प्रोजेक्ट्सान तूं देवदत्त चंदावरकर माम करतस. आतां तांगेली स्पेशालिटी आशिल्लें चिन्मय कल्याणपूर व्हेरी ग्रँड काम करता आसता. सो आतां चिकेची प्रोजेक्ट्सांचे लक्ष दी म्हूण सांगूक आमकां धैर्य जाता. नाजाल्यार आमी कल सांगचें उपासनश करा ती ह्या प्रोजेक्टांत काम करा ती तितलींची. बट एक्चुअल एडमिनिस्ट्रेशनांत आतां हागूर येवचें तें जाताच आनी देर आर लेस कंप्लेन, देर आर नो कंप्लेंट्स. वी डोंट नो हाव टू कम्युनिकेट ती सिनियर्स म्हूण ते एक जनरेशन गॅप म्हणलें इट्स बींग ओवरकम. आनी तांतूं आय थिंक तुमकां लाभ आसाची प्रवीण मामानी. यू विल फील मच यंगर डेफिनेटली हॅविंग टू डील विथ दीज यंगस्टर्स. सो तांत एक आनंद घेया ती करा ती सहजतया करा ती कसली एक आर्टिफिशियल हें करता म्हणना. यू आर एक्सेप्टेड तांची एक नॅचरल एक तुमगेल कलर संस्कार आसा ती भायर येता आसा ती रोल मॉडेल्स तुमी सहजतया जाता आसा ती आमकां मस्त संतोश आसता. आनी कसलें सांगचें आशिल्लें कोणाकय वेरी हॅपी. दिलीप माम खंय आसात US की हांगा येवंच हाजी. I can't hear you. You'll have to switch it on. I think it's on mute. It's still on mute. Ah, yes. I'm in Bangalore, Swamiji. Thankful to be back home. Good. Thanks. So we get to meet you. Right, Swamiji. So to say, Mangalorani, Yemka. Mukhavri कार्यक्रम सती आमकां सांगल्या 2023 तूं युवधारा खातीर सगळ्यांक सांगात येवच्या जायना. But groups येतली, they are also planning. So we'll have good activity for them. I also want to interact. 3 वर्सां सुद्दां एक पण तशें जाल्यार मस्त बर जाता. तांचो आमकां म्हणून इच्छा आसा मुखार वर्सून सूर जातलें. UKंतल्यान युएसांतल्यान प्लॅन करता आसात कांय डिटेल्स आमकां मेळ्ळी ती. इंडिविज्युअल्स हॅव बीन स्पिकींग अबावट इट. बट हें कार्य सूर जातलें. घंटे कोण करया आनंदान करया आनी करता करता अर्पण करया. ओम नंदन्तु साधका सर्वे विनश्यन्तु विदूषकाः अवस्था शाम्भवी मेस्तु प्रसन्नोस्तु गुरुः सदा. सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखमाप्नुयात्. ओम शांति शांति शांति. ओम नमः पार्वती पतये हर हर महादेव.